वॉज इन केरला कोचीन. कशें आसा हांव गेले 1 वर्स प्रयत्न करता की आमचे जे वॉटर न्हंय आसात म्हजे कडेन रिवर नॅविगेशन म्हणजे इनलँड वॉटरवेज डिपार्टमेंट आसा. So couple of occasions I happened to meet the central minister for shipping आणि आम्ही प्रोजेक्ट करताले की गोंयचे उदक आम्ही कम्युनिकेशन किंवा आमचे ट्रान्सपोर्ट ट्रॅफिक आनीक डिकंजेस्ट करपाक जाय रोड ट्रॅफिक ताचे खातीर आनीक आमचे पर्यटन म्हणजे टुरिजमा खातीर कशें यूज करपाक शकतात. वी हॅव अ नॅविगेबल रूट ऑफ 100 kilometers all across Goa, which is connecting to some forts, which are connecting to some heritage properties, which is connecting to the islands. आयलंड्साचे जे आयलंडर्स आसा तांकां रस्ते ना ब्रिजीस ना तेन्ना आमी एक वॉटर मेट्रो म्हणटा कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस जालो आनीक म्हाका दिसता की वॉटर मेट्रो बरे तरेन जो राबयल्लो आसा तो कोचीन केरला हांगा आनी इट वॉज फंडेड बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट. ऑन द सेम बेजीस आमी शिपिंग मिनिस्ट्री युनियन मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल हांचे कडेन आमी मागणी घाल्ली आनी म्हाका कळ्ळें की ते कांय निमित्तान केरळाक कोचीन हांगा येतात आनी हांवें म्हजी मिटींग त्याच बरोबर लायली. जे आमचे लोकनाथ बेहेरा म्हणून MD आसात कोचीन मेट्रोचे तांचे कडेन कोचीन रेल मेट्रो तांचे कडेन प्रोजेक्ट आशिल्लो तो बरे तरेन ताणें राबयलो म्हणून तांचे अपॉइंटमेंट परत एक फावटी वॉटर मेट्रो म्हणटा ताका त्या प्रोजेक्टाचेर दिलो. सो वेन वी कॉल्ड ऑन दी मिटींग अराउंड 20 कन्सल्टंट्स आनी तांचे ऑफिसर्स आसात. दे शोड अस ऑल दी प्रॉस्पेक्ट्स इन गोवा आनी आमी मागले तशीच आमी आमचे MD कोचीन वॉटर मेट्रो तांचे जे बहेरा आसात ते घेवन आमी सर्बानंद सोनोवाला जे युनियन मिनिस्टर आसात तांचे कडेन एक बरी मिटींग घेतली अँड वी आर व्हेरी पॉझिटिव्ह. द मिनिस्टर वॉज व्हेरी पॉझिटिव्ह सेईंग दॅट गोवा इज द मोस्ट आयडियल प्लेस अँड यू हॅव डेव्हलप्ड इन्फ्रास्ट्रक्चर. रोरो फेरी सारखे तुम्ही प्रोजेक्ट हाडले जाल्यार द प्रायोरिटी गोज टू गोवा. दिस इज गोइंग टू बी अ म्हणजे लायफ चेंजिंग प्रोजेक्ट म्हणटा. म्हाका प्रॉस्पेक्ट्स जर पळयले जर जायत इट इज गोइंग टू बी ओवर 1000 crores project which will connect all the islands, which will connect around 18 आमकां जेटीज घालच्यो पडटल्यो. ह्या जेटी वेल्यान हो प्रोजेक्ट वतलो आनी टुरिजमा भितर एक नवी दिशा मेळटली. What we see today, the tourism is only sun, sand and sea. We are going beyond that. आम्ही जेन्ना नॅविगेबल रुटा वेल्यान वतात तेन्ना आमकां सभोवतणी ग्रीनरी मेळटा, आमकां हिल्स मेळटा, माउंटेन मेळटा, आमकां चर्चीस मेळटा, टेम्पल्स मेळटा, आमकां फोर्ट मेळटा, आमकां बीचीस मेळटा. सो एवरीथिंग इज कनेक्टेड विदीन दी वॉटर. आनी हांव थोडे दिसां पयलीं व्हिएतनाम गेल्लो जस्ट टू सी how the tourism is developed in Vietnam. Somebody told me that Vietnam has developed all their economy on the tourism, water tourism. आणि म्हाका बरें दिसलें की हांव थंय 8 दीस रावलो आनी I have explored everything. This is not on government cost. I have gone on my personal cost. And then I have seen what could be done. हांव ऑलवेज एक नवें कितें तरी करपाच्या प्रयत्नान भितर आसता. म्हाका दिल्ले ते डिपार्टमेंटान भितर फक्त डिपार्टमेंट इतलीं वर्सां चल्ला तशेंच चलत रावप ना. त्या डिपार्टमेंटा भितर नविदाद हाडप, इनोवेटीव आयडियाज हाडप आनी सरकाराक रेवेन्यू कसो मेळटलो, आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट कसो मेळटलो आनी आमची इकॉनॉमी कशी वाडटली आनी गोंयचें पर्यटन कशें व्हडलें जातलें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजे प्रयत्न आसात. So this will be like a water metro concept in Goa. Correct. This is a water metro concept which has not been explored because there are so many places which we have not explored. गोंयचें उदक इतकें आसा आनी ताचो जर आमी वापर बरे तरेन करना जर जायत जाल्यार this is the high time now. So this is just an initial stage to being Atla proposal, Central This is Minister. the initial stage, but the Honorable Union Minister has directed the MD of Kochi Metro and he's given a responsibility within 15 days you go and inspect the Goan water and feasibility report आपल्याक दी म्हणून इतके फास्ट सांगलेलं आसा. So we got a very positive. So ते गोंयान येवपाचे येतले तर आता हे MD along with their technical team of Kochi water metro, they will come down to Goa within another 10-15 days and they will give us the feasibility report. Thank you.